Hello my YouTube family, welcome back to channel. सगळीं कशी आहाय तुमी? बरी आहा न्ही? आमी बी बरी आहाय. आनी आयज सकाळीं सान कांय हांवें व्हिडियो शूट केलो ना कित्याक मातसो बिजी उरलो. आतां एक ल्हानसो व्हिडियो करता आनी मुगे मोगा युट्यूबार खुशालकाय जी आहा ती तुमचे सांगता शेयर करता. फर्स्ट थिंग तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं काळजान सा म्हज्या नांवान, मुगे बायले गेले आनी मुगे भुरग्यांगे नांवान. आतां तुमी जायत जाणां मुगे व्हिडियो चोयताय, चॅनल सबस्क्रायब केला, जायतो मोग मेळटा, कमेंट करताय, म्हाकाय बरें दिसता, मुगे फॅमिली सगल्यांक बरें दिसता. चड करून म्हाका कित्याक हांव हे यूट्यूब व्हिडियोज घालता, म्हाका मोटिवेशन मेळटा आनी तुमगे हितून हांव मुखार मुखार म्हाका कितें करपाक जायते बरें दिसता. आनी मुगे प्लॅनिंगूय हें बरें कंटेंट घालून तुमकां सगळें कितें आहा तें भायलें आमगे गोंयचें जावं आनी खूंय खूंय वयता थिंगा दाखोवपाक म्हाका मोग दिसता. सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं फ्रेंड्स. आतां सांगपा म्हणल्यार हांवें हो यूट्यूब चालू केल्या एक वर्स मायजू जालें आनी तेजेर आतां 5750 सबस्क्रायबर आहाय. तुमगे मोगार हे म्हाका सगळें मेळ्ळे सबस्क्रायबर, बरें कमेंट आनी सगळें बरें जाता. आतां जितले कडेन हांव आतां काम केलां गल्फ कंट्रीन जावं मॅडमी बी खूंय गेलोलो जावं हिंग गोंयांत जायते जाण भाव म्हाका पर्सनली मेळ्ळे. खूंय मार्केटान वयता थिंग मेळटाय, खूंय वयता थिंगा मेळटाय, बरे भशेन ग्रिटींग वीश कोत्ताय, सगळें सांगताय आनी मॅसेजी म्हणटू येताय. थोड्यांक मुगे फोन नंबर आहा ते फोनूय करून खबर घेताय. आतां ही लास्ट म्हयन्या खबर, गेल्या म्हयन्याची. सो सांगपा म्हळ्यार आतां भाव भयणी आहाय जेंचेर म्हाका पर्सनल हेल्प केलो आहा तेंगे आतां हांव हे मुगे हो मुगे पर्सनल हो व्हिडियो करता आनी हांव शेयर करता. तेंचेर म्हाका सांगलो ना व्हिडियो कर आनी सांग म्हणून. पूण एक भाव आहा सॅमी म्हणलेलो, तो जावन हांव वारकाचो गांवान. सो तेणें म्हाका हेल्प केला, मुगे बेबी हेल्प केला. सो तेका देव बरें करूं म्हणटा, तेका तेगे फॅमिली सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन तो म्हाका पयलो पयलो स्टार्टींग सान मुगे यूट्यूबार व्हिडियो चोयता खंय तो, जेन्ना हांवें बिगिनींग स्टार्ट केलो तेन्ना यूट्यूबार व्हिडियोची टील the date आयच्या दिसा पासून तो मुगे एक पासून व्हिडियो मीस करिना, सदांच चोयत खंय. सो सगळें तांकां तेगे फॅमिली देव बरें करूं सॅमी गेले ही वारकाची. आनी तेच भशेन आनीक भयण आहा मारिया म्हूण, तेणूय मुगे बाबा आनी बेबी हेल्प केलो आहा, गिफ्ट दिला. सो ते तेगे फॅमिली तेगे चेड्या सगळ्यांक देव बरें करूं तांकां सगळ्यांक. ते जायतो म्हाका व्हडलो एक उपकार हो कोण हेल्प केला भाव भयणान म्हाका जायतो उपकार. कित्याक हें सगळें जालें तें यूट्यूबार सान जालां, पर्सनली कॉन्टेक्टान जावं हितून कांय जालें ना. ना म्हूण हांवें ते भाव भयणां केन्ना चोयलें ना, मुगे हितून पर्सनल मुगे लायफान हांवें केन्ना आमी मेळ्ळो ना. सगळें यूट्यूबार तेंचेर मुगे व्हिडियो चोयले, यूट्यूबार सान मुगे फोन नंबर सगळो गेलो, सगळें जालें तें थिंगासान जालें. तेंकां मुगे मोग व्हिडियो बरो लागलो आनी तेंचेर म्हाका मुगे भुरग्यांक हेल्प केलो. थर्ड थींग एकलो भाव युटीस तो येयलेलो पर्सनली म्हाका मेळपाक, ती मुगे भुरग्यांक गिफ्ट घेवन येयलेली, तेंकांय बी thank you देव बरें करूं. कित्याक तो जायते बरो पयस सान येयलो भाव. सो तेका युटीसाकूय देव बरें करूं, तेगे फॅमिली सदां देवान तेंकां बरी सावत भलायकी दिवं. तेच भशेन जायत भाव आहाय पावलू म्हूण एक भाव आहा, तोय म्हाका फोन मारता. जायत भाव भयणी आहाय म्हाका मेळपाक ट्राय कोत्ताय, मॅसेजी कोत्ताय, बरें मोटिवेशन दिताय. जायत जाणां आहाय, हांव सांगपाक शकना कितू जाणां आहाय ती. सो एक कमेंट हांव सदां तुमकां रिप्लाय दिता चोय. हें कितें जालें तें सगळें यूट्यूबार सान जालां. ओके, हांव कोणाक मेळ्ळो ना चोय, कोण हरे हितून आहाय ते गोंया बी विजिटींग येयले येयले ते येयले म्हाका मेळपाक येयले ना म्हूण न्ही, पूण हें सगळें जालें तें यूट्यूबार सान. एक म्हाका धाकटें तुमचे कडेन शेयर करपा आहलोलें, ताका लागून हांवें आयज कोरया म्हणलें आनी कितें सांगया म्हणलें. कित्याक हें फाटल्यान हायड करून कांय फायदो ना फ्रेंड्स. सोत तें सोत, कित्याक जालें तें जालां, मेळ्ळें तें मेळ्ळां, ना तें ना, हय तें हय. आनी म्हाकाय बरें दिसता कित्याक तुमगे हॉनेस्टली म्हाका बरें रिप्लाय येताय आनी सदां हेच भशेन म्हाका तुमचे कडेन रावपा जाय. तुमी तुमगे टायम काडटाय, व्हॅल्युएबल टायम, आनी मुगे व्हिडियो चोयताय. म्हाका कितें फाटल्यान कितें म्हाका हायड लिपोवपा नाका, हांव खूंय घेवन वचपा ना, ना कोण घेवन वचपा नाय, सगळें आहा थिंगा आसतलें. पूण एक खुशालकाय मुगे मोगाची तुमकां शेयर करता आनी तुमगे खुशालकाय म्हाका मेळटा म्हूण म्हाका सगळें बरें दिसता. सो म्हज्या नांवान मुगे बायले गेले, मुगे भुरग्यांक गेले, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. जायते जाण भाव भयणी म्हाका फोन मारताय सगळे कडेन, गोंया जावं हिंग जावं खूंय जावं, हांव खुंयचे खुंयचे कंट्री नांव घेयना. आनी जितल्या भावान भयणान म्हाका मुगे भुरग्यांक गिफ्ट दिले, म्हाका गिफ्ट दिले, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं काळजान सावन. मुगे हांव सदां तुमकां ओपन हार्ट रावतलो, केन्नाय मेळपा जाता, मिटअप कोरया, सगळें म्हाका करपा जाय, मिटअपूय करपा जाय, इवन लायफ येवपा जाय जावं म्हाका तूं जाता तितले भशेन हांव कितें हें करपाक ट्राय करता. पूण आजून मुगे बरो सारको प्रोफेशनल सेटअप जालो ना, सगळें बरे भशेन जालें म्हणटकच म्हाकाय तुमकां मिटअप हें करपा जाय फ्रेंड्स. सो म्हाका काळजान जायत प्लॅनिंग आहाय, पूण तें बरे भशेन एक्जिक्यूट करपा जाय. ते फाटल्यान एक मायंड सेट आसा, तो बरे भशेन करपा जाय. कित्याक हें सगळें हांव उलयतां दाखयता तेजें जायना, कित्याक पर्सनल केन्ना आमी मेळपाकूय जाय. कितें पूण कोण तर म्हगे विडियोन येवपाक सोदताय जाल्यार ताका डेफिनेटली दाखयतलो, कोण येवपाक सोदना तांकां दाखयना, म्हगे फॅमिली जावं कोणूय जावं. ओके, हे भाव भयणींचे कोण म्हाका कितें दिलें तें म्हगे विडियो ना कांय ना, पूण एक प्रूफ हांव तुमकां सांगता आनी भेटयता. तेंच्यान जें दिलें तें हांवें बरे भशेन रिसीव केलां. देवान सगल्यांक तुमकां बरी भलायकी दी आनी सदां आमी मोगान रावया. कितें पास्ट जालें तें जालें, आयचो न्यू डे, काल कितें जालें तें जालें आनी फुडलें आमी चिंतपा न्ही, कित्याक फाल्यांचो दीस केशें करून येतलो आमकांय खबर ना. कितें बरेंपण आहा तें सदां शेअर करपाचें आनी मुगे कितें बरेंपण आहा तें तुमचें सांगता सदां शेअर करतलो. सगल्यांक तुमकां काळजान सावन देव बरें करूं फ्रेंड्स. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. So till then take care friends, bye bye, see you.